सगळ्या काळजान मोकर देवासो, सगळ्या मोनान आयताळो सोम्यासो, मोकर देवासो, मोकर जेजूसो, मोकर पवित्रात्म्यासो, मोकर देवासो, मोकर जेजूसो, मोकर पवित्रात्म्यासो, जेजून मोकेलो उच्चा कुळासो, ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीसो, जेजून मोकेलो उच्चा कुळासो, ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीसो, जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो, मोकेलो आम्हा सर्वांचो, जियेलो वावरलो बरे करून तो गेलो, मोकेलो आम्हा सर्वांचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सुमी वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, संवसारांत हर एक मनीस आशे येता, खानाक जेवणाक न्ही, न्हेसोंक पांघरूंक न्ही, ह्या संवसार भोवंक न्ही, मनीस जाल्लो हर एकलो आशे येता मोगाक, कित्याक मोगूच वर्तो आनी श्रेष्ठ म्हणटा देवाचे उतार. आनी खरो मोग कोण तुका दाखयता, निस्वार्थ मोग कोण तुका दाखयता. तुवें ताजो मोग करना जाल्यार कोण तुजो मोग करता. एकलो आसा तुजो म्हजो आमचो सर्वांचो मोग करचो, मोग करणार जेजू. देखून ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी ताजो मोग करूंक, मात्र न्ही ताणें सर्वांचो मोग केल्ल्या बरी आमी सर्वांचो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आज जेजू उलो दिता. देखून तो मोग दाखोवंक जेजू थंय, तो मोग दाखोवंक पयल्या ते आमी सुकल्या तर देवा लक्षांनी एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागीर आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायटा दारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत सदांच अंफाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो जगत आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणटा. सर पदवेदा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. सौम्या काकलोत कर, सौम्या काकलोत कर, क्रिस्ता काकलोत कर, क्रिस्ता काकलोत कर, सौम्या काकलोत कर, सौम्या काकलोत कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देवासा. तुझ्या तोर वैभवा पासो आम्ही तुका वागणता. सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता. सुमिया देवा देवाचे शेळिये तो
संसाराचे पाप काढताय आमची काकलोत कर. तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रत्व सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सगळींच्या आबो मोगाळा बापा तूं जावन सैम मोग आनी संपूर्ण मोग तसो मोग मनीस जावन ह्या संवसाराक येवन तुजो मोग तुवें दाखयलें आमकां तुज्या पुता जेजूताय. ताणें आमचो मोग केल्या बरी आमी सगळ्या काळजान मनान सकतेन आत्म्यान ताजो मोग करून आनी पेल्या सोय मोग करून आमी तुजी खरी भुरगीं म्हूण दाखोवंक तस मोगा स्वरूप काळ जावन असलो पवित्र आत्मा आमच्या देवन बिडार करूं. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. जुआंचे पयलें पत्र अध्याय 4 7 to 21 पर्यंत. 1 John chapter 4 verses 7 to 21. देव म्हळ्यार मोग. मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे ते उगडापो केलो. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पटयल्ल्यान. मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी तसो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताजे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवंदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी परगट करता ह्या सुविश्यान जो कोण जेजो देवाचो पूत म्हूण वळखता ताजे थंय देव जियेता. तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताजे थंय जियेता. जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हूण येत. ह्या संवसारान क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण. मोग आसलेल्या कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग भें दवडायता. बेशिक्षक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताजे थंय मोग संपूर्णतेक पावूंक ना. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हूण आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता ह्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो. निजाय की क्रिस्तानांचो दिल्लो उपदेश हो. जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र सोम्या तू सांग सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तू मोगता सो. सोम्या तू सांग जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान भरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्र सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्त महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 वळ 15 तावन 19 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 21 and verses 15 to 19. जेजू आणि पेद्रू. जेवण जातास जेजू सिमा पेद्रू लागी विचारी लागलो, सिमा हांव जुआंच्या पुता, हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत दुसऱ्या फावटी तो विचारी, सिमा हांव जुआंच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून जाप दिली, वय सोमिया, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसऱ्या फावटी विचारलें, सिमा हांव जुआंच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसऱ्या फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया, तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोखऱ्यांक. सतस हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय. पूण तो म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय. तो दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या थराच्या मोरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतर हें, वाखली तुका क्रिस्ता. खरेंच तूं जेजूचो मोग करताय वय तर. जेजून म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. जसो मोग करून जसो पाटलाव करूंक कशी व्हरतले म्हणजे मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. सकाळीं सकाळीं बाबा एंड्रून एक म्हाका ल्हानसो संदेश दिलो. एक घडीत घडलांकय. ते घडीत कितें म्हणून ताणें आमकां सांगलें, बांगलादेशाची एकली चली आमच्या पश्चिम बंगालांत आसच्या एका चेड्याच्या मोगार पडून ताका मेळचे खातीर ताचे सवें काजार जावन जिवच्या खातीर बांगलादेशांत हांव न्हंयत उपयोवन पश्चिम बंगालाक आयल्याक. बांगलादेशांत न्हंयत उपयोवन बांगलादेशांत हांव पश्चिम बंगालाक आयल्याक. चेड्याक मेळ्ळी, चेडोय मेळ्ळो. काजार जाता म्हणटाना पुलिसांनी तांकां धरलें. उपयोन आयल्या कोणाच्या मोगान. कितलो मोग आसा जे उपयोन येयचो जाल्यार, तितले कश्ट काडिचे जाल्यार, तो त्याग करीचे जाल्यार वय मू. बुडता म्हणली भिरांत ना, मात्र न्ही आवयची बापायची हेरांची, मात्र न्ही पुलिसांची भिरांत ना. कित्याक कित्याक मोग आसल्या कडेन भिरांत. हांगा कितले जाण भियेल्यात तुमी? भियान कितले जाण बसल्यात? कोणी ना न्ही. कित्याक भिरांत ना? कित्याक भिरांत ना? जुआंच्या पहिल्या पत्रां वचो 4:18 सांगता न्ही. 1 John chapter 4 verse 18. मोग असलेले कडेन मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. हांगा येयल्या वेळार तुमकां भिरांत आसा गे सांगा. हांगा इतलो वेळ बसून काल सगळो दीस बसून आयकला, आज सगळो दीस बसून आयकतात, फाल्यां येवन आयकतात. कित्याक भिरांत ना? कितें म्हटलें? मोग असलेले कडेन मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. भिरांत ना. आज सकाळीं सकाळीं तुमी आयकलें ही आमची फ्लोरीन बाय बॉम्बेतून आयल्या. कोणाक सांगनासतना हांगा येता म्हणून सांगनासतना आयल्या. सूट केस घेवन आयल्या, पूण हांगा येता म्हणून सांगनासतना आयल्या. हांव पावल्या उपरांत काल सांजे म्हाका म्हणटा, पुताक हांवें फोन करूं ना, दुवेक सांगलें. आतां पूत दुवे कडेन सरता की पावल्या गी म्हणून, पूण एकलीच आयल्या. ते म्हाका म्हणा राजधानींत टिकेट काडली खंय तुवें.
बरी ट्रेन मम्मी तुका ते न्हिदोवंक दितात बेडशीटी दितात उशें दितात बरी ट्रेन म्हणून तिकेट काडून धाडलां खंय ही भितर गेल्या वेळा कळ्ळें की पुराय घाण ना उशें ना पांगरूंक तिच्या सिटीर दुसरी बसल्यात खंय कशी पावली कितले कश्ट आसल्यार रे कोणाच्या मोगान हांगा पावली उडपी देंवन परतून सॉरी मणिपाल देंवन उडपी येवन परतून उडपी तावन हांगा मुल्की येवन मुल्की तावन परतून हांगा 2 सुटकेस्यो आनी बॅकान घेवन आयल्या कोणाच्या मोगान आनी कोणाच्या मोगान तितल्यो सुटकेज कान घेवन येतात गी आतां तुमी सुटकेज काल हाडल्या म्हण विचारे नाका बऱ्यांतलें बरें वस्तूर ती एका सुटकेजीन कोणाक उपकारा पडात म्हण ती घेवन आयल्या ह्या प्रयारी पूण तिणें हें वडत सकाळीं मागताना तुमी आयकले घोवाक मोग दिलो पुताक दुवेक मोग दिलो नातरांकी मोग दिलो पूण कोणाचो फाटी मोग सकट स्वार्थी म्हणाली सकट संवसारी मोग पूण जेजूचो मोग जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग काल संजय रंगारी जाली तुमी वेगवेगळी गेल्यात पाटी वय मग पूण निमाणे हांगा आमचो भाव पियूस ताजी पतीन आनी ताजे दोगी पोत तांच्या गाडयेर येताना गाडी स्टार्ट जायना कित्याक गाडी पार्क केल्ल्या कडेन लायट ऑन आसले सांजेर वताना बॅटरी काल मागीर हांवें ऑफिसान बसून CC कॅमेरान पळयलें आमचे पुरे तरणाटे फाटल्यान लोटतात गाडी फाटी मुखार जाल्यार स्टार्ट जायना सट्ट करून पवित्र आत्म्यान म्हज्या मतीन घालें आमच्या भावा रोहानीन कुवेट तावन हाडिल्लें तें जंप स्टार्टर म्हणलें तें म्हाका हाडून दिल्लें येदो म्हणसो वापरूंक ना आनी आमच्या गाडयेन दवरलें सट्ट करून उडासा काडलो ते व्हरून आमी काली बॅटरी कनेक्ट केलें आनी जस्ट की उडली कार स्टार्ट जालें आनी सकट म्हणटात थँक्यू फादर थँक्यू फादर थँक्यू फादर हांवें सांगलें हें म्हजें काम न्ही आज आमी कोणा कडेन मागिल्लें जेजू लागीं मागिल्लें ताणें कोणाक धाडिल्लो कोणाक धाडला मजतदाराक धाडला वय मू ही मजत कोणाची आमी जायते फावटी विसरात जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याचो आधार सांगात आनी मजत मागाना आमी थकता आज पळय न्ही सगळो मुखार उबे रावलो आमचो भाव नित्यानंद बरें करून ताणें गायलें मागणें केलें धैर्यान सगळ्या मुखार येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय हो म्हणून वय मग होय की न्ही आनी माने ताणें कितें म्हळें आय लव यू ताच्या बायलेचें नांव काडूंक ना आय लव यू सिंथिया वंते उंतिया म्हणून ना तुमी आसतात ताच्या बायलेचें नांव सिंथिया यावले उंतिया म्हणून तो हांगा आयला आनी तुमच्या मुखार आय लव यू जिजस आय लव यू जिजस आय लव यू जिजस म्हणून 3 फावटी वय मू ताणें मातून ती आमची बहीण रोजी तुजो मस्त मोग करता जेजू बाप्टिस्टावांनी चड हांव मरविनावांनी चड हांव ह्या मारियावांनी चड तांचो करच्या प्रासड तुजो हांव जेजूचो मोग केल्ल्या वरी भाव म्हयने आज तुका म्हाका आमकां कळटलें हे भाव हेरांचो ती भयण हेरांचो आमी हेरांचो मोग करूंक शकता ना तर मोग करूंक शकना कोणाक खरो जेजूचो मोग आसा तो या ती मात्र हेरांचो मोग करूंक शकतात ना तर करूंक शकना मदर तेरेसान जायत्योसो दुबळ्या धाकट्यांचो निर्गतिकांचो विधवींचो अनाथांचो आसरो नातलेल्यांचो कित्याक मोग केलो कोणा खातीर मोग केलो मदर तेरेसा तूं कित्याक करता कोणा खातीर करता तिणें कितें म्हळें म्हज्या जेजू खातीर हांव करता कोणा खातीर तुमकां कोणाचो चड मोग आसा जाल्यार
त्या भावा खातीर भयणी खातीर तुमी कितें करतात गे ना, कितलो त्याग करतात गे ना. तसलो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आमकां जेसू आपयता. आमी तितलो ताजो मोग करता हांव तर. आनी तो मोग आमी कर जियेता जाल्यार जेजून मोग केल्या बरें आमी मोग करूंक शकता. देखून हांवें तें कंतार घडला, मोग करूंक म्हाका जाय जे वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय म्हळ्यार पावना, करी जाय. कोण असो? जेजूस. देखून आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जो असो शुभ वर्तमान हांव 21:15 ते 19 पर्यंत जॉन चॅप्टर 21 वर्सेस 15 to 19. वयर कितें बरयलां? जेजू आनी पेद्रू. पेद्रूक एकल्या मात करून गेला जेजू. ताचे कितले शिस आशिल्ले, पूण हांगा पेद्रूक मात्र करून गेला ताणें. आनी जेजू आनी पेद्रू सांगात आसात आनी जेजू पेद्रूक मात्र विचारता. कितें विचारता ऐका? जेवण जातस. जेवण म्हळ्यार दोगूच जेवणा बसूनात, शिशी आसात, सकड आसात, हेरी आसात. देखून हांगा जायती आसा आमी वय मू वय न्ही. पूण तुका जेजू विचारता म्हणल्यार सवाल तुज्या मतीक येजे. ताका विचारता की हाका विचारता की तें आमकां पडोवन वचोंक ना. आतां जेजू कितें म्हणटा? जेवण बी जातास? जेजू सिमाव पेद्रू लागी विचारी लागलो. सिमांव पेद्रू लागीं विचारे, सिमाव जू आमच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय. पळय आनी हांचे प्रासड हे म्हजो मोग करतात म्हूण जेजू जाणा. पूण वो पळया हांचे प्रासड उरले आसात थंय. जूद आसना, ताणें वचून गळपास कांय गेला. उरले आसात 11 जाण वय मू. हांचे प्रासड म्हळ्यार हेर शिसां प्रासड तूं म्हजो मोग करताय. तूं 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 म्हजो मोग करताय की. कोण जेजू कितलो मोग करता म्हणलें विचारी नाकात भाव म्हयने. तूं जेजू कितलो मोग करताय म्हणलें तुका आसता विचार. फादर जेरी जेजू कितलो मोग करता म्हणलें तुका पडोवन वचोंक ना. हांव म्हज्या जेजू कितलो मोग करता गे म्हणलें तुका आसता विचार. देखून त्या कंतार हांवें केलां, तूं म्हजो मोग करताय गे, तूं म्हजो मोग करताय गे, कितलो म्हजो मोग करताय तूं, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. हय म्हणटात बरें करून. हांवें बरें करून कंतार तयार केलां, तुमी बरें करून म्हणटात. झाप हांवें दिवना, तुमी दिल्ली. हांवें खाली सवाल मात घाल्लें जेजूच्या नांवान वय मू. हांवें झाप दिवंक ना, तुमी दिल्ली वय मू. कितें म्हणून? तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणटा न्हू. वय जेजू कितलो म्हजो मोग करताय तूं. एक फावटी सांगा न्ही, कित्याक सांगूंक जायना. उक्त्यान उबें रावन सांगूंक कित्याक जायना. हांगा एका शुक्रार एकली भयण आयिल्ली. उपरांत ती भाव विजय सांगत येता घेताळे अप्रूप. मागीर ती बेसमेंटांत म्हाका मेळिल्ली. फादर ही परिस्थिती येवंक आज म्हाका आनी म्हज्या दुवेक अशें विंगड करूंक हांवूच कारण म्हणटा ती. कित्याक? जेजूक वळखोवच्या पयलें म्हज्या घोवाक हांवें सगळ्या प्रसड बरो म्हूण चिंतून ताका वर्त मोग दाखयल्लो फादर. म्हज्या घोवाक हांवें जायतो मोग दाखयल्लो. म्हज्या घोवाक हांवें देवाचो स्थान मान दिल्लो, जागो दिल्लो फादर. आस्ते आस्ते गोवान हांकां सांडलां आवय आनी दुविंगडाक. 10 वर्सां जाला. जायती वर्सां कोर्टान केसी आशिल्ली. हांचे वरनी चड आमी जायते बटी पळया न्ही. निमाणे मागीर आमकां सुरसुरी
वडोल बायान सांगल्या बरें फ्लोरिनान इतलो मोग करून म्हाका मेळिल्लें कळलें इतली सवा करून म्हाका मेळिल्लें कळलें पूण खऱ्या मोगाचो अनुभव खंयसर जाला खऱ्या मोगाचो अनुभव खंयसर जाला जेजूच्या पांयांत जेजू तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करता म्हणल्यार जायते दाखले आसात आमी हांगा आसले हर एकलो एक दाखलो म्हणयात देखून आमी गोंयांत रितीर दिवंक गेल्ल्या वेळार केदोळ तांणी म्हणचे आसात जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुजे सवे आसा जेजू तो तुजो मोग कर जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता म्हजे सवे आसा जेजू तो म्हजो मोग आज खंयसय या भाव भयणीनो तुमच्या काळजांत तें सत रोंबया तें आसोन दी तें सदांच कोणी म्हजो मोग करना जाल्यार कांयच म्हाका परवा ना कित्याक यीशु मेरा चरवाहा यीशु मेरा चरवाहा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल आज यस मोगा वरवीं आज हें काम चलोवन आसा म्हज्या जिवितांत फाटल्या 27 वर्सांत कोणेय मोग करिनातल्यार एकलो मोग करणार आसा ताजो मोग तुका मेळ्ळा त्या संवसारी मोगाक तूं आशें देखून हांवें तें कांतार घडयल्लें जायत्या वर्सां पयलें सुमार 25 वर्सां पयलें तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता हातांनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांयां थळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं हें कांतार हांवें घडिल्लें मात्र न्ही त्या कांतारा प्रमाण अजून पर्यंत ही घडी पर्यंत हांव ताज्या मोगांत आसा ताज्या एकवटांत आसा उजवाडांत आसा ताका सांगात घेवन आसा देखून आज हो संतोश कोण म्हजे सांगत आसा म्हणून तुमी कोणीय नातल्या रे म्हजे सांगता जेजू आसा देखून देखून जायतीं कांतार हांवें घडल्या न्ही मोगांत मोगा विशयान जेजूच्या मोगा विशयान देखून आज जेजू तुजो मोग म्हजो आमचो मोग करता म्हणल्यार तें सत पूण तूं आनी हांव आमी ताजो मोग करता म्हणल्यार सवाल देखून जेजू विचारलें सिमा जुआंवच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी देखून कोणाची तुमी पळयनाकात ताणें कोणें आनी कोणें जेजू कितलो मोग केला म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ना तूं आनी हांव आमी ताजो कितलो मोग करता म्हणल्यार आमकां विचारया आनी सिमा पेद्रू कितें म्हणालो ताणें जाप दिली वय सौम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय हें गरजेचें हांव ताजो मोग करता म्हाका समजून आसलें पावना खरेंच तूं आनी हांव आमी ताजो मोग करता म्हणल्यार कोण जाणा काल हांगा एकूटां आयलें पयस सुद्दां हांव आयल्यांत गरजां खातीर आयल्यांत आनी 2 दिसांक अवकाश आसलो पूण संवसारी गरजां खातीर ते आयिल्ले हांवें सांगलां डोंट कम फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू गेट जीसस यू वील गेट एवरीथींग सांगलां गे हांवें तुमच्यो संवसारी गरजो आनी जेजूसाची तुमच्या भलायके खातीर तुमच्या कालविजा खातीर सैरिके खातीर आनी काल्या भुरग्याच्या देण्या खातीर जेजूसाची जेजूसाची येया जेजूक आपणावंक आनी जेजूक आपणायल्या उपरांत खंयची मागची गरजूच ना कित्याक तो दिता ताज्या मोगांत आसल्या तुमचो व्हरतो मोग करतल्यांक या तुमी कोणाचो मोग करतल्यांक करता तांकां व्हरून दिना ते इसारल्या मात दितात गे तुमी तुमच्या भुरग्यांचो मोग करतात भुरगीं तुमचो मोग करना जाल्यार तुमी सकाळीं उठून रांदून दितात वय मू
आम्ही उपटी सांगले न्ही एकलो भुरगो म्हणटा हांव वेता म्हाका घरा रावंक नाका हांव वेता हांव बायसन वेता म्हणून पोटली कान घेवन वेता ना आवय म्हणटा सुंगटांची कडी केल्या रे म्हणाली तरी आज रावता फाल्यां वेता म्हणाल तरी आज रावता आका आवय सोमोग पूण आवयक आसोमोग हें समजाता तुका आनी म्हाका आमकां देखून आज तूं जाणाय जेजू हांव खरेंच तुजो मोग करता हांगी नांगे म्हूण तूं जाणाय म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय तूं म्हजो खरेंच मोग करता जाल्यार म्हजें वजें तूं घे म्हजें मिसांव तूं चलय म्हजें काम तूं कर हांवें तुमकां कितले सांगलां 2009 इसवेंत म्हाका मेळिल्लो संदेश तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता म्हणलो संदेश म्हाका 10 दिसां मागण्यार आसतना म्हाका मेळिल्लो संदेश तूं म्हजें काम कर हांव आनी खंयचीच कामां म्हजी बाकी उरोंक नात कित्याक आजून पर्यंत ताजींच कामां करनासा आमी ताजें मिसांव मुखारसून व्हरनासो खंयचेंच काम येदोळ पर्यंत बाकी उरोंक ना उरचें ना देखून तुजें जेजून पेद्रूक म्हळें म्हज्या शेळयांक सरय म्हज्या शेळयांक न्ही तुज्या सभास संवसारांत आसात ह्या जाग जावं दी सेवाक जावं दी पास्टर जावं दी आनी कोणी तांच्यो शेळयो म्हणून तांकां घट्ट धरून रावतात वडोले बाबा विक्रमान सांगलें आमी केवल ताळो संदेश तो वयमू आमी केवल साकोर ह्या सेवाक शेळयो तुज्यो म्हज्यो आमच्यो न्ही कोणाच्यो ताच्यो शेळयो ताच्यो देखून शेळयांक सरय म्हज्या शेळयांक सरय आज ही गरजेचें भाव भयणीनो सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यानी आमी कांय कितें धनी न्ही देखून हांगा मेंबरशीप ना आनी करचें ना आमी कित्याक मेंबरशीप कोणा सोय आसा जी तुजी म्हजी आमचे जेजू सय देखून सरय म्हज्या शेळयांक म्हणालो जेजू देखून आमी सकड ताच्या हिंडांतल्यो आनी तो तुजो म्हजो आमचो खरो बरो एकच श्रेश्ठ व्हरतो गवळी देखून आमचें काम सरोवचें खंयसर पासवो सरो आसा थंयसर शेळयांक व्हरचें एक गवळी कितें करता एकच खंय शेळयांक दवरलां थंयसर अन्न पासवो सरो घालता वय मू नंतर कितें करता शेळयांक खंयसर पासवो सरो आसा थंयसर पळ्यांनी आनी पासवो सरो कितें जावन आसा पासवो सरो मेळटात सोमी म्हाका शेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन व्हरता पासवो सरो मेळटात सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आपोवन कित्याक सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका तुमी हांगा सोम्याच्यो शेळयो जावन सोम्याच्या पांयां तळा येतात वय मू आमी विसलेल्या सेवाक जावन तुमकां कितें दिता आत्मीक खाण आनी आत्मीक पिवान दिता वय मू सर येता ह्या कितें म्हणटात शेळयांक आमी पोसता वय की न्ही पळया न्ही काम पळया म्हज्या शेळयांक सरय उगरवलो गी जेजू परत्यान कितें म्हणटा परत्यान दुसरे पावटी तो विसारी कितें म्हणून सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी परत्यान विसारलें सोम्यान कित्याक पयले फावटी विसारलें समजूंक ना गे समजालां ताका सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय ताका समजालां जाल्यार दुसरे फावटी जेजू विसारता कित्याक तुमी सांगा कित्याक कितले फावटी ताणें नेगार केल्लो जूद आसान एकच फावटी 30 नाण्यांक विकून सोडलो न्ही कालांक त्या गांव बी आहली बावरीची आनी दोगी भयणी ताज्यो उलोवन आसतना कालें चिंता तर तुमकां घेवन सो म्हणून चिंता म्हण आहली म्हाका घेवंक गी 30 नाण्यांक विकूंक गी म्हळें हांवें बेस्टेन्स
जुदासान एकच मिनट ताका विक्रीत केलो गेलो पूण हाणें पेत्रून हांव ताका वळखना म्हूण 3 फावटी ताका नेगारलो. देखून आतां खात्री खरेंच तूं म्हजो मोग करता की ना म्हूण दुसऱ्या फावटी जेजू विचारता. अशें हांव जेजूच्या पुता कदे सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग तूं करताय म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. तूं जाणाय. आनी एक कारण आसा, आनी एक कारण आसा. 10 वसवरांत 21व्या वसवरांत 3री वळ ऐका. कित्याक जेजून ह्या पेद्रूक विचारलें, ताका माशली धरतल्याक जाळां सांडून दोनी सांडून ताका कित्याक हांगा वाचच्या पयलें माथ्या वसवंजाला वसव 4 वळ 18 वास. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 18. ह्या पेद्रूक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक तशें जाकोबाक आनी जुआंवक कित्याक विसरलें जेजून. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना 2 भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले सरोवरांत ते जाळ उडोवन आशिल्ले. कित्याक ते पागी जावन आशिल्ले. आनी ताणें तांकां म्हळें, आनी ह्या पागी म्हणल्यार मोगरांक मासले पागतल्यांक ताणें म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलें. कित्याक विसरलें ताका मासले पागोंगी. पेद्रूक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक जेजून विसरलें मनशांक पागूंक. आतां पाटी आवास्वर 21:3 ताका विसरलें त्या खातीर जालें. जेजू अंतरल्या उपरांत जिवन जाल्ल्या उपरांत तो कितें करता पेद्रू ऐका. सिमांव पेद्रोन तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेता. मासली पागतल्याक मनशांक पागूंक विसरलो. जेजू जिवन जाल्ल्या उपरांत परतून खंय वेता. देखून जेजू ताका विचारता, तुका मनशांक पागोंक निंगे विसरलें, म्हज्या शेळ्यांक सोरोंक निंगे तुका विसरलें. देखून जेजू दुसरे फावटी कितें विचारता. सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. आनी पेद्रू कितें म्हणालो. पेद्रून जाप दिली, वय सोम्या, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. आनी जेजू म्हणालो, जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरे. 2 फावटी जेजू म्हणटा म्हज्या शेळयांक सरे. पापाच्यो त्यो शेळयो. शेळी म्हणल्यार गुत्ता तुमकां. लॅम म्हणटा आमी इंग्लिशान. लॅम्स, नॉट गोट्स. म्हज्या शेळयांक सरी. पूण तिसऱ्या फावटी विचारतना जेजून ताचे लागीं 3रे फावटी विचारलें, सिमांव, जुआंवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. खरेंच तूं म्हजो मोग करताय गी. 3रे फावटी विचारतना हाका दुखलें खंय. मुखार वास. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून 3रे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें. म्हाका 2 फावटी सांगलें हांव तुजो मोग करता म्हणून. पूण जेजून परतून विचारतना म्हाका दुखलें खंय. आनी 3 फावटी जेजूक नेगार करतना जेजूक दुखोंक ना. या जेजून ताका ह्या मिसावा खातीर ह्या सेवे खातीर मनशांक पागोंक म्हणून विसरलो. परत्यान तो ह्या 7 जाणांक घेवन मासले धरूंक वतना ताका मनान दुखोंक ना. हांगाय तुमकां देवाचे उतार दितना सबार पिटी दुखता. देवाचे उतार आमकां औषध दिता आमकां तोपता दुखता न्ही. पूण त्याच जेजूक आमी संवसारीक जिवितांत कितले फावटी नेगार करता, कितले फावटी सांडटा, कितले फावटी विसरता, आमकां दुखाना. 2 दीस हांगा येवन देवाचे उतार आयकता ते देवाचे उतार आमकां कांत येता न्ही. 5 दीस परतून संवसारा फाटी वचून आमी कांयच ताची फिकीर नासतना, ताजो उडास नासतना, संवसारी रितीन जियेत आसतना आमकां दुखाना. आज कितले तुवें आमी खालते जावंक आसात पळया. आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी वाडत वेताना आमी चड आनी ल्हान जायचे. जुआंव बाप्तिस्तान म्हळें न्ही, जुआंवच्या वांजेलांत वचप 3:30, जॉन चॅप्टर 3:30. ताणें वाडत वसा जाय. आनी हांवें आनी तुवें आमी ऐका तो वाडत वसा जाय. देखून तुज्या हर एका दिसाच्या जिणेंत ताणें वाडत वसा जे. हांव ल्हान जायत येजय. देखून सेवाक म्हळ्यार तशें अर्थ. साखर म्हळ्यार अर्थ तो. पूण आमी थोडे फावटी वयर येतना मागीर जेजू देख आमी मुखार न्ही. एके दिंगस जावन जबा.
आज जायते फावटी हांव पळयतां वेदीचेर जेजूक स्थानमान ना, दितेल्याक स्थानमान, उलयतल्याक स्थानमान, बोब मारतल्याक स्थानमान. ताणें वाडत वाडत वचचें. देखून सबार पटी तुका आनी म्हाका आमकां सेवेंत आसलेल्यांक जेजू जागयता. ह्याच प्रमाणे पेद्रूक जागयल्या प्रमाणे 1 फावटी न्ही, 2 फावटी, 3 फावटी, जायते फावटी. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां हें परत परत उतार आयकोंक मेळटा. फादर बुस्तुपटी आयकलां आमी, काल्याक परत ना, तुका आनी म्हाका आमकां जागोवंक. तूं आनी हांव ताजो खरोच मोग करता हांव गी म्हणलें पळोवंक. आनी करता हांव तर तिसरे फावटी जेजू कितें म्हणालो? सिमांव, जुवांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं सगळें जाणाय, सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. खाली आय लव यू म्हणून वगीत बसला जायना भाव बीन. तो लव आसा पळय, तो मोग आसा पळय, प्रिती आसा पळय, प्रेम आसा पळय, तो कार्यान दाखोवंक आसा. हांवें एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो, काजार जाला मात्र दोगांचे. वयरच्यान देंवोन येतात, देंवोन येतना कशें जागृतायेन घोव बायलेचो हात धरून लो देंवयता पडान अशें. थोडे म्हयने गेल्ले उपरांत परतून तशेंच देंवोन येतात आनी बायल म्हणटा हात धर म्हणून. तुजो हात नाका म्हाका, म्हाका उदकाची बोतलो दी म्हणटा. कसलो मोग पळय, कितलो मोग पळय. तुमच्या जिवितांत तुमकां हे अनुभव जाला दिसता. काजार जाल्ल्या तशें हनीमून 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 आनी थोड्या म्हयन्या उपरांत हनीमुना नाका, तोंड दांप. आज भाव भयणीनो, त्या मोगांत आमी सांपोड आज आमी सोलवाल्या. ह्या मोगांत आमी आसा तर आमकां एक जबाबदारी आसा. मातन जेजून कितें म्हळें, तूं खरेंच म्हजो मोग करताय तर सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. बोकऱ्यांक, बोकरे आनी शेळयो. कोण जब्बर, कोण जब्बर, कोण म्हण व्हरतात, कोण हाडटात, कोण हेणे तेणे शिंपटातात. बोकऱ्या म्हणटा चेड्या म्हण चिंती नाकात, आनी शेळयो म्हणटा बोकड्यो म्हण चेडवां म्हण चिंती नाकात. हाका कॅरेक्टर मात्र दाखयला. म्हळ्यार शेळयो कितल्यो साद्यो, बळ्यो, कलत्यो, हावद बसव हावद म्हणचे तसल्यो. पूण बोकरे देखून आज जेजू मोग करता तसलो एक त्याग मात्र न्ही, तसलो एक चॅलेंज आसा, चॅलेंज. देखून हांगा साबार फावटी आमी अशें देवाचे उतर दिता, थोड्यांक ते नटवाना. थोडे आसात कितल्या काळात कितल्या वर्सांत देवाचे उतर आयकतात, कांयच फरक पडना, तांकां बोकऱ्यांक सरी करीत. आनी थोड्यो आसात येवनूच एकाच रितीन कितलीं कालती जालीं, कितलीं दीस वळख कालीं जेजूच्या मोगांत जिवन जेजूक समर्पीत जाल्ले आसात, तांकां शेळयो म्हणयत. देखून शेळयांक सोरोंक सुलाब. तांकां हांव ऑनलायनीर दिल्यार जाता पावता, या तांकां वॉट्सॅपाचेर धाडल्यारय पावता, या तांकां वानीन क्रॅशार धाडल्यारय पावता. पूण बोकऱ्यांक हांगा बोबमान काल म्हणटात मॅच बोडोवन सांगल्यार स्विकार करिनात. देखून आज हें कितें म्हणटा वजें तुका आनी म्हाका आमकां आसा. पेद्रूक दिल्लें तेंच मिसांव तुका आनी म्हाका आमकां जेजून दिला. ताजो मोग करतल्यांक, ताजो मोग करिनातलेल्यांक सांगना तूं. देखून तूं आनी हांव आमी जेजू खरो मोग करता तर आमकां एक जबाबदारी, आमकां एक मिसांव ताणें दिलां. सरय म्हज्या शेळयांक, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. आनी हे मिसांव आमी करता आसतना कशें मागीर कितें जावंक आसा पेद्रूक पयलेंच तो कळयता. कितें तें? सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय. वय गे निंगी, आमी तरणाटे आसतना मुंडास बांदता, पेंगटाक बांदता आनी चालो रे म्हणटा निंगी. वय गे न्ही, तुमी ना तें तशें. या रे बैसर रे. पण तरणाटपणाक पुराय आसा आमकां. कितें म्हणटा ती, कितें म्हणटा चुरूक मात्र कितें म्हणटा ती उर्बा उमेद. क्रमेन कितें जाता जेजू सांगता पूण तूं म्हातारो जाताना तुजो मोगी कितें जातालो, शेळेतालो आनी तुजे हात विस्तान धरतलोय. होय, आनी तुजे हात तूं विस्तान धरतलोय. तवळ दुसरोस तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो.
म्हळ्यार जेजूच्या शिसांक कसले कश्ट येतले म्हणलें जेजू पयलें सांगता. आमच्या तरणाटपणार ती उरपा आसा वय, मागीर आमकां जेजूच्या मोगांत जिवंक कश्ट जातले. कित्याक दुसरे आमकां पेंगटा बांदून व्हरतले, खंयसर आमकां वचोंक नाका थंयसर. आनी त्या वेळार ब्रॅकेटीन दिलां तें कितें म्हणून, खंयच्या तराच्या मोरणान खंयच्या तराच्या मोरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. देखून तुमी पळय काजार जाल्ल्या वेळार भास दितात, कश्टांत तशें, सुखांत तशें, दुखांत, भलायकेन तशें दितात की ना. एकामेकाक कितें जातलें म्हणून ताजे वरनी चड भास तुवें आनी हांवें आमी जेजू दिवंक कश्ट येवन दित, विघ्नां येवन दित, दुस्मान आसून दित, आनी कितें येवन दित. न्ही काल आमी म्हळां न्ही कितें, एकूच म्हजी आशा, एकूच म्हजी आशा, म्हजो जेजू सवे सदांच रावची. एकूच म्हजी आशा, एकूच म्हजी आशा, एकूच म्हजी आशा, म्हजो जेजू सवे सदांच रावची. एकूच म्हजी आशा. ताज्या असलो मोग, खरो मोग म्हळ्यार तशें नेमान श्वास पर्यंत हांव म्हज्या जेजू सवे रावतलो म्हणून. असा भार जाण तांच्या कितें म्हणटात समर्पणांत विश्वासे रावोंक नात. जेजूच्या सेवेंत जायतीं जाणां काली टायमपासाक मात थोडी सेवेंत रावल्यात. तो खरो मोग न्ही. खंयचोय शिस काले टायमपास करनासलो की जेजूच्या सेवेंत सांगा. जेजूचे खरे शिस ताजो खरो पाटलाव केल्ले खाली थोड्या काळाक मात ताजे शीस जावन आसले की निमानू श्वास पर्यंत ताजे शीस. आमी पळयता न्ही आमच्या धर्मांत पळयता ना वो भावार्थ ना, वो भरोसो पातयेनी ना, वो मोग ना. हांवें पळोवंक ना. पूण आतां देवाचे उतार आयकून सत जाणा जावन जायतो लोक समर्पीत जाला. जेजूक वळखून जेजूच्या मोगांत जीवन आसा. जेजूच्या मोगांत हांव राव, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका दैता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक पाव, शांतीच्या बंदराक. ह्या घडये म्हाका जायतेसो उडास येता. कोण जेच्या मोगांत आसून रावून जिवन त्याच मोगांत अंतरल्यांत जायतीं आसात. आतां फाटल्या 27 वर्सां जावन देवाचें उतर आयकून आयकून जेच्या मोगांत भरलेलीं जायतीं भाव भयणी अंतरल्यांत. पूण निमान श्वास पर्यंत जेच्या मोगांत उरोवन जिवन अंतरल्यांत सुमार जाण आसा. आनी बऱ्यांतले बरें मोर्न, शांती समाधानाचें मोर्न तांकां देवान फावो केला. नांवां सांगल्यार तुमकां तांची वळख ना, पूण म्हज्या दोळ्या मुखार आतां रूप देव दाखोवन आसा. सोर भाव भयणी वय ती म्हाका विश्वासे रावल्लीं आनी मानी घडी पर्यंत. देखून जेजून तांकां येवन खंयसर तो आसा थंयसर तांकां आपोवन व्हेला. तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरीचे की तरी निमानो श्वास पर्यंत आमी कोणाच्या मोगांत कोणाच्या मोगांत आसा जाय. त्या मोगांत आमी आसा जर जाल्यार वो मोग म्हळ्यार कितें म्हणल्यार आमी जाणा जाय. हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता जोनचें पयलें पत्र वचपार 4 आनी वळ 7 तावन 21 पर्यंत. 1 John chapter 4 and verse 7 to 21. वयर कितें बरयलां? देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार पयलें देवाक वळखा जाय. आतां देवाक नांवान वळखोवचें न्ही. देवाक नांव ना आसाय. देवाक नांव आसाय. ताजें नांव कितें म्हळ्यार जो आसा तोच हांव म्हणटा. निर्गमाच्या बुकांत वचप 3:13 आनी 13-15. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 verse 13 to 15. देवाक नांव विचारल्यार तुजें नांव कितें म्हळ्यार तो म्हणटा जो आसा तो हांव म्हणटा. ऐका. मोइजेन देवाक म्हळें, मोइजेन देवाक म्हळें बरें बरें हांव इस्रायेलीता सरशी वचून इस्रायली तसो वचून तांकां अशें तांकां सांगता, अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. धाडला. पूण ती म्हाका विचारतली ताचें नांव कितें, ताचें नांव कितें म्हणटा. देव कितें म्हणालो? देवान मोइजेक म्हळें जो आसा तोच हांव. पळय देवाचें नांव कितें? आतां जो आसा तो हांव म्हणटा. कितें आसा म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक सांग. वस्ते रेत्र वेळ गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता हें सत. कितें आसा तें सत जावन आसा. कितें ना ती फट जावन आसा. आतां कितें आसा? मोग म्हळ्यार आसा की ना?
हा येसत उजवाड म्हणलं असा की ना येसत कुरपा म्हणले असा की ना आत्म म्हणलं असा की ना हा शांती म्हणली पळ्या न्ही येसत जो आसा तसो हांव आनी आतां कितें बरयलां थंय देव म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग मोग आसा खंयच्या रुपार आसा पडोन आमी गायलें न्ही शब्दा रुपार तुका आयकाताव मोगा रुपार तुका जना जाताव सता रुपार तुका आमी मानताव आत्म्या रुपार तुका आमी भोगताव शब्दा रुपार तुका आयकाताव मोगा रुपार तुका जना जाताव सता रुपार तुका आमी मानताव आत्म्या रुपार तुका आमी भोगताव. मोग पळोवंक जाताय आमच्या कुडीच्या दोळ्याच्या दिश्टीन पूण मोग म्हणल्यार आसा की ना मोगाचो रूपकार आसा की ना मोगाच्यो करण्यो आसात की ना मोगाचे उतार आसा की ना मोगाची साल आसा की ना मोगाची जिनी आसा की ना देखून देव म्हळ्यार मोग आतां एका मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता. मोग म्हणलो देव तुजे थंय आसा जाल्यार तूं एकामेकाचो मोग करूंक शकता ना जाल्यार खंडीत करूंक शकना. तुजे थंय मोग आसा मोग म्हणलो देव तुजे थंय बिडार करता जाल्यार मात्र तुमी खरोच निस्वार्थी मोग म्हणचे निस्वार्थी. जेजून सगळ्या मनशाक कळसो कित्याक ताणें मोग केलो क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक कोण जाय तो मीत मेनातलो क्रिस्ताचो कावणें तावन कुर्सार पोरयान मोग ताणें केल्लो मोगाचो रूपकार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो मोग. आतां आमकां विचारया जेजून कित्याक मोग केलो जेजू कित्याक मोग करूंक शकलो कित्याक मोग म्हणलो देव ताचे चोव्या आसलो ताचे थंय आसलो तोच मोग जावन आसलो. जो आमच्या वांजेलांत वस्तू 3:16 सांगता न्ही देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की मोगा रुपार आसलो देव तोच मोग घेवन येता मनशा रुपार तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करूंक. ऐका जॉन चॅप्टर 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की संवसाराचो म्हळ्यार धरणीचो न्ही भुमीचो न्ही आकाशाचो सुर्याचो चंद्राचो नखेत्रांचो न्ही संवसाराचो म्हळ्यार मनशा कोळाचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमानतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बागार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या. मोगा रुपार आसलो देव मनशा रुपार येता संवसाराक ताजो मोग दाखय लागीना जेजून मोग दाखय लागीना मोग केला म्हजो मोग केला मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो कावणें जल्मान कोर्सार मरून जेजून म्हजो मोग केला कावणें जल्मान कोर्सार मरून जेजून म्हजो मोग केला रगत वारून पातकां भोगसून जेजून म्हजो मोग केला रगत वारून पातकां भोगसून जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो जेजून केला बापान केला पवित्र आत्म्यान केला गुणान तूं मोग कितें म्हणल्यार आमकां कळीच जाला. देखून मोग म्हणल्यार कोणा जावन येता वास्त्योळ कित्याक मोग देवातावन येता मोग देवातावन येता मूग मात अंगडीतावन येता. पण हांगा देवाचे उतार म्हणटा ते सगळं तुमकां खंयसरी मेळटा पूण मोग म्हणलो मोग देवातावन येता देवातावन येता. देखून ताका वळखुचें गरजेचें ताका वळखल्या शिवाय मोग तुजो म्हजो आमचो जायना. आमी ह्या संवसारी मोगाक आशे येता मेळनातल्या वेळार मागीर आमी सुन्याचो माजरांचो आनी कोणाचो मोग करता.
तांकां बरें जाता. तुमी तर सुन्याचो माजराचो मोग करतना तांकां बरें जाता. आमचे थोडे हात पेटांक सुन्याक आनी उखोवन व्हरतना तांकां कितलें बरें लागता. पोरेकल्यान म्हळें आनी एका जल्मांत हांव सुनें जावन जल्माल्यार बरें आसलें म्हणून म्हाकाय उखलून पटलून 2 किस दिते आसले म्हणून. पळय हकिकात म्हणटा आमी आनी तूं कितली सत आसा पळय भाव भयणीन. आमी सुन्या माजराचो मोग करता. कित्याक मोग म्हणलो देव आमच्या थंय नातलेल्या वेळार आमी तांचे जावन ह्या मनजाती मनशां मोग आशेता. पण मोग म्हणलो देवा तावन येता म्हणटा देवाचे अवतार. आनी जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. मोग देवा तावन आयला देखून खरेंच म्हज्या काळजान मनांत म्हज्या जिणेन मोग आसा तर हांव हेरांचो मोग करता तर त्या जाळा आमी सांगेत मोग म्हणलो देवाचे थंय आसा देखून तो हेरांचो मोग करता. आज पळया न्ही मोग म्हणलो जेजू, मोग म्हणलो पवित्रात्मा, मोग म्हणलो बाप तुजे थंय आसा जाल्यार मात्र तुमी हेरांचो मोग करूंक शकतात. नाजाल्यार करूंक शकनात भाव भयण. तो जाता निस्वार्थी मोग, धर्मार्थ मोग. तो जाता मितमीर नातलेलो मोग. म्हणटा क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मितमीर नातलो क्रिस्ताचो. ह्या मोगाक आशया त्या सगळ्यांचो मोग करूंक आमकां साध्य जाता. मोग म्हणल्यार देवाक तुमचे थंय, मोग म्हणल्यार जेजूक तुमचे थंय, मोग म्हणल्यार पवित्र आत्म्याक तुमचे थंय आपणाया. त्या जाल्यार खाली देवाचो मात्र आमी मोग करूंक शकता न्ही, जेजूचो मात्र न्ही, पवित्र आत्म्याचो मात्र न्ही, सगळ्यांचो जेजूक वळखल्या सर भुरग्यांचो आमी मोग करूंक शकता. देखून आतां गायलें तें सगळ्या काळजान मोग कर देवाचो, सगळ्या मनान आयकताळो सोम्या. सगळ्या काळजान मोग कर देवा, सगळ्या मनान आयकताळो सोम्या. मोग कर देवाचो, मोग कर जेजूचो, मोग कर पवित्र आत्म्याचो. मात्र न्ही. दुसरें चरण कितें म्हणटा? सगळ्या काळार मोग कर पेल्यासो, सगळ्या वेळार मोग कर भावांसो. सगळ्या काळार मोग कर पेल्यासो, सगळ्या वेळार मोग कर भावांसो. मोग कर पेल्यासो, मोग कर भयणीसो, मोग कर लोकांसो. सतानितीन मोग कर सर्वांसो. बऱ्या मनान मोग कर ल्हानांसो, मोग कर व्हडांचो, मोग कर ल्हानांचो, मोग कर दुबळ्या धाकट्यांचो. सगळ्यांचो, सर्वांचो. ताका म्हणटात अनकंडिशनल लव म्हणटा आमी इंग्लिशान. कसलेंच कंडिशन ना, कसलेंच एक कितें म्हणटात शर्त ना. तुवें म्हाका दिल्यार हांव तुजो मोग करता म्हणून, तुवें म्हाका आण दिल्यार हांव तुजो मोग करता न्ही. थोड्यांक मोग केदाळ उपजाता, कोल्याक आण दिल्या उपरांत व्हरतो मोग उपजाता. म्हाका आण दिलें देखून हाजो मोग. पण जेजून कोणी दिल्यार दिनातल्यार सगळ्यांचो वय मोग ताच्या दुस्मानाचो मोग करूं नागे. मातेवाचो अंजल अवस्वर 5 वर्ड 40 आनी 3 आनी 40 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 43-45 कितें म्हणटा? अशें सांगलें तुमी अशें सांगलें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष दुस्मानाचो द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता, पूण जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा. मोग म्हणलो देव तुमचे थंय आसा जाल्यार सगळ्यांचो तुमी मोग करता. ते करून दी, त्या करिनासतना रावन आमकां कांय पडोवन वचूंक ना. कालच एक ल्हानशी मॅसेज हांवें वाचली. दुस्मान म्हणटाना ताची तकली खातर थाले तेगेस बिडबेक म्हूण जाता निंगी निंगी. ताका दिलां दुस्मानाक तुमी पयस जाल्यार ಅವರ ತಲೆ ತೆಗೆಯೋದು ಬೇಡ, ಅವರು ನಿಮ್ಮ ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ತಲೆಯಿಂದ ಅವರನ್ನು ತೆಗೆದು ಬಿಡಿ. समजोना म्हाका पयलीं समजोना, परतून 2-3 फावटी हांवें बरो नियाळ केलो. दुस्मानाक नाश करून उडया म्हूण चिंतात न्ही, करचें नाका. त्या दुस्मान तुज्या मांड्यान दवरल्या पळय, तुज्या मांड्यांतलो काण उडय. ते धाड मागीर तुका दुस्मान लागीं वय मू. आज दुस्मान दुस्मान म्हणून आमी खंयसर दवरलां ताका, वैरी वैरी म्हणून खंयसर दवरलां ताका. ताका मांड्यांतलो काण भायर दवरा, मागीर तुमकां दुस्मान त्या दाळ आमी सगळ्यांचो मोग करूंक शकता.
हांवें सांगलां खंय वस्ते रे वेळा म्हाका दुस्मान म्हणलें ना असो एकलोच तूं कोण जाणात गी तुमचो मांव सैतान तो एकलो मात्र म्हजो कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता तो तुमचो वैरी म्हणून नाजाल्यार आमी कोणूच दुस्मान न्ही म्हणून देवाचे उतार सांगता तुजे म्हजे आमचे झुज रक्त मांसाच्या मनशां विरोध वाचती वळ एफेस घरान बरयलें 15:16-12 एफिशियन्स चॅप्टर 6:12 आमचे झुज फकत मनशां विरोध नाही मनशां विरोध नाही देखून मनीस म्हणलो कोणूच तुजो म्हजो आमचो दुस्मान नाही बगार तुजे म्हजे आमचे झुज अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या विरोध आणि अधिपती विरोध अंतकारी संसारांत कामां करच्या राजत्वांक करच्या आणि प्रभुत्वां विरोध आणि तो कोण अंतराळार आसा कोण अंधकारांत आसा कोण रास चलयता ताजे राजवटके चलयता कोण तुमचो म्हजो आमचो दुस्मान कोण तो 1 Peter chapter 5:8 पेद्रूचें पयलें पत्र 5:8 सांगता तुजो म्हजो आमचो वैरी एकलोच तो कोण तो जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार देखून भाव भयण कोणातय तेमी ताका आका तांकां तुमचो दुस्मान म्हण लेखी नाकात देखून जेजून म्हळ्यार कुर्सार करतना बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते नेनात करतालो कोण ते एकी तांचे ते रावन सैतान हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोती केसी सासू माय तुका दोसताले सासू माय तुका दोशी ना सासू माय थंय रावून सून तुका दोशी ना सुन्या रुपार ह्या सुन्या रुपार उडोळ म्हणून हिंगा माझा आड आयल्यार कांय जायना सुन्या आड आयल्यार मात्र आमी न्ही ताणें सांगू ना ताका आनी डॅनियला सुनेंत आड येवन पडुल्ले ते दोगी नंतर केन्नाय हांव माझार आड येवन पडोंक ना म्हूण सांगू ना विक्रमान ताका आनी डॅनियलाक येताना थंय उरलाल संख्या उतरताना आयलो खंय एक कालें पेटो सुने घाले हांकां आड तो गेला ताज्या वाटेन आज भाव भयणीनो हांगा तुमकां वस्ते रे वेळा सारकें कळटा तो कोणा रुपार खंयच्या रुपार आमकां तो कश्टिता म्हणून साबार जाणांक हें कळीत ना सैताना विरोध तुमी जैत वरा सैतानाच्या कुतांत्र्या विरोध एफेस घरान बरयल्या पत्रांत 10:11 ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6:11 देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्रा विरोध पळय देवसार हाडटा त्यो कुतांत्र्यो देखून देवाचो खरो मोग तुमच्या काळजांत आसा जाल्यार सतान तुमकां तक्षण उड्यापी जाता तो न्ही तुजो द्वेश करता ताजे थंय आसलो तुजो द्वेश करता देखून म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हळें जेजून पेद्रूक वय मो वय की न्ही मातेव संवंजेला 16:23 मॅथ्यू चॅप्टर 16:23 जेजून पेद्रूक म्हळें म्हजे सरशिलो पयसर तर पेद्रू सैतान वय मो न्ही गे अयो जेजून पेद्रूक सैतान म्हणा तुमी न्ही म्हणटात ऐका तितल्यार जेजू पेद्रू थंय गुवन म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सैताना पेद्रूक सैतान म्हणालो हांगा आतां 3 पटी म्हजो मो करताय की म्हणून विचारलें म्हणून पयले सैतान म्हणालो तुमी म्हणटात न्ही सैतान मातारी म्हणून सैतान मातारो कित्याक पेद्रूक सैतान म्हणालो पेद्रूक म्हणून पेद्रू थंय आसलेल्याक म्हणालो पेद्रू थंय रावून जेजून कश्ट सोसूंक नजो जेजून कुर्सार मरोंक नजो जेजून रगत वारोंक नजो जेजून मनशा कोळ्याच्या फातकां खातीर आपलें बलिदान करूंक नजो म्हणून पेद्रू मुखांतर उलयल्लो कोण सैतान हेंच जाणा जायचें देखून आज बामण करो मोग तुमचें तें आसा जाल्यार तुमी सगळ्यांक देवाच्या दृश्टीन जेजूच्या दृश्टीन पळयतात देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट जेजू सांगला न्ही माथेवाच्या वंजलांत 5:20 मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 तुजी म्हजी आमची दिश्ट ह्या परिजवांच्या साधुसवांच्या दिश्टी प्रास बरी जाल्ल्या खरीत म्हणटा देवाचे उतर ऐका मॅथ्यू 5:20 देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फारिजेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचिनात देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट जायची ही मोगाची दिश्ट काकुलतीची दिश्ट बिरमोतीची दिश्ट काकुळताची खेदिवो बिरमोती सोदर्य वेचिकत्म्यांक फोटलूंद आपल्या रक्तान पळया देखून तुजे थंय खरो मोग आसा जाल्यार मोग म्हणलो देव आसा जाल्यार तुजी काकळो तूं दर्या सारकी
तुझी बिरमोत सगळ्यांक तूं बिरमोत पावताय. आतां पाटी हेच्या पयले वाचपाक. पूण मोग करी नातलेल्याक देवाची वळखच ना. आज मनीस स्वार्थी जाताना ताका वळख ना देवाची, ताका वळख पयशांची दुडवाची. आज देवाची वळख जाल्ली आहात पळय बाब, खरें सांगता कसलो त्याग करूंक ती, कसलो सॅक्रिफायस करूंक की तयार आसात. पूण कोणाक संवसाराची आशा ल्हानसो एक त्याग करूंक तांकां नाका, ल्हानसो एक सॅक्रिफायस करूंक नाका, ल्हानशे कोणाच्या तांच्या गरजांत पावोंक नाका. देखून तूं मोग करी नातलेल्याक देवाची वळखच ना. वळखच ना. देखून तुझी आनी म्हजी आमची सेवा कोणाची जावं दी. आतां आमकां खंयसर आमकां कामाक दवरलां थंय मात्र न्ही, स्वाम्याच्या सेवेंत आसल्या सो जेजूक वळख काडल्यांची सेवा. काल एक बरो विडियो म्हाका धाडला, भारी एक बरो विडियो. एका पाद्र्यापानच धाडला म्हाका. एकलो पावसान भिजून सत्र्यो विकता. पावसान भिजून म्हळ्यार स्कुटर येतले हांगा कोणाडे सत्रेन तांकां सत्र्यो विकता. पयले एकल्याक दिता तो म्हणाला हे तुजी सत्री नाका म्हूण लुटून तो येता. दोग जाण स्कुटरार येतात, वरां वयता तांकां सत्री काण घे म्हणून. फाटल्यान बसलो सत्री काण घेता, पयशे दिता. वो चेन दितना ती तुकाच दवर म्हणटा. मात्र ती काण गेली सत्री उसयता आनी त्या पावसान भिजून सत्री विकतल्या ताकाच दिता आनी माथ्या पोशून वता. ल्हानसो धाकलो जायते आसात, जायते धाकल्यात. आनी रस्त्याचें काम करचें आसा, थकल्यात थकल्यात थकल्यात. एक ल्हानशें भुरगें बाटलेंत उदकान येवन सगळ्यांक एक बाटली उदक दिता. कोणी न्ही ते, कोणी न्ही. पूण मोग म्हणलो देव तुजें तें आसा जाल्यार कोणाच्या गरजांत तूं पावताय. आज हें जायचें. हांवें सबार विडियो पळयल्यात. ती पळय काल म्हणटा पयलें आसली ती कली बंडी ती वरची हातगाडी हातगाडी न्ही हातगाडी न्ही पळय सडणेर ओडूंक जायनातल्या वेळार कारांत तावन देंवन ती लोटून लोटून मागीर कुमक केल्ले आसात. हांवें काल एक धाकले माध्यमची. मोग करी नातलेल्याक देवाची वळख ना. आनी देवाची वळख आसले मोग करतात मात न्ही कोणाच्या गरजांत पावतात. देवान देवाची वळख जाय जाल्यार पयलें मोग म्हणल्यार देवाक आमी आपणायचे बाबा. मोग म्हणल्यार देवाक आमी आपणायला तर सगळ्यां सांगात आमी मोगान रवयेत. रोमाकारां पडल्या पत्रां वचो 12:21 रोमन्स चॅप्टर 12:21. तुजो कडेन मोग म्हणलो देव आसा जाल्यार कोणाय की तुवें मोगान सेवा करीत. ऐका, वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. देव बरो घेवप पाड. बरो देव तुजे सवय आसा जाल्यार वायटाचे जैत व्हरूंक सुला. कोणी तुज्या रागार आसा तुवें कालें करीचे ताका स्मायल दिजे. तो कितें चिंता तूं पिसो म्हणून वेता. वैगी कोणाचो राग निवास जाल्यार तुवें राग केल्यार दोगी वाग जातात. वय मू कोणी राग केलो म्हणटाना पळय न्ही बाव जायतें शिकोवंक आसा आमकां. तूं आसो नंतर राव ताजो राग आपशेंत नेवता. पूण बदलाक ताणें राग केलो म्हणून तुवें सोंड वोट करताय जाल्यार सांजे म्हणसा तो तुजोय राग निवाना ताजोय रावना. वय मू मोग करी नातलेल्याक देवाची वळख ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. असं बाजून देवाक सोदतात ना बाबा. मोग आपणायल्यार आपशेंत देव तुमचे सवय आसा. आनी त्या मोगा वरी आज कितलें बरेंपण तुका जाता. तुवें मोग दाखयल्ल्या वरी सांगूं पुरो आनी एक दीस तुज्या गरजांत कोणाक तुजो मोग मेळ्ळा तीच तांचो मोग दाखयतात, खंडी दाखयतात. हें काम आतां 27 वर्सां अशेंच चलोन आसा. जायत्यांच्या गरजांत आमी पावल्या देखून सोम्याच्या ह्या गरजांत जायतो लोक पावोन आसा. नाजाल्यार आमी हेरां बरी तुमी दिजे हें करचे म्हणलें लेग घालून बसलें हांगा कोणी कांय जाता ना. देखून आज आमी कितलो मोग दाखयता तितलो मोग आमकां फाटीं खंडीत मेळटा. देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीन धाडून देवान आपलो मोग आमचे तें उगडापो केलो. पळय देवान मोग म्हणल्यार देवान ताजो मोग कसो दाखयला. ताज्या एकल्यास पोथा मारिपात. थंय पाटये मागीर जुवांच्या वंजलांत अवसर 15 वळ 13 कितें म्हणटा.
एकल्यानं आणि एकल्याक जीव दिवच्या प्रास वर्तो मोग ना म्हणटा देवाचे उतर ऐका. आपल्या इष्टापासून आपल्या इष्टापासून आपलो जीव दिवचे प्रास दिवच्या प्रास वर तो मोग दुसरो ना. आता म्हणजे न्ही कालचे ल्हानशे एक गडीत तुमी जाणात वडोल भाव रॉनी नुकत्याच सांगलें. भाऊ अँड्रू भाऊ रॉनी आनी तशें सय भयण शांती आनी आमचो मातायस आनी आमची भयण डॉटी सांगात येता येताना थंय उच्चिला तांचे एक्सिडेंट जाले. एकली आयली तक्षण इंडिकेटर घालन रायटाक आयली. हे स्पिडार आसले मारले ती पडली तिचे स्कुटर उसाळले आनी तांच्या कारा पोंदा ती सुमार पयस ती अशें लुटूनच गेले. चिंतले आनी कारा पोंदा पडल्या गेली म्हणून. जाल्यार त्याच घडये कार रावन आनी बाबा मातेसन आनी रॉनी सांगाता म्हणून तिका उबे रावन उठोवन तक्षण मागीर कितें जालें तुमी जाणात. जाल्यार बाबा रॉनीन कितें केलें. बाबा अँड्रू तुका थंय वचून देवाचें उतार दिवंक आसा. तूं आतां गाडी रावयल्यार आतां पुलीस आयल्यार केस जाल्यार मागीर हांगा जाल्यार तूं हांगास वयमू क्वेश्चन धाडलें पळया आनी जबाबदारी ताणें घेतली. पळया बाबा म्हणे ल्हानसो दाखलो ना जाल्यार कोणी लोक उट्टू जाल्लो जाल्यार कोण ड्रायव्ह करतलो ताकाच दर वेडो घाल्लो जाल्यार थंयच उरताले. तक्षण प्रेझन्स ऑफ मायंड म्हणटा आमी. तुमी वसा हांव हँडल करता म्हणून कशें त्या भावान ती जबाबदारी आपणाचेर घेतली. पवित्र आत्म्यान ताका प्रेरण दिलें. मात्र न्ही जेजून तांकां वाट दाखयली. कशें हांकां 5 जाणांक कांयच जायनासतना एक गीर जायनासता पडनाशें हें तांकां राखलें. त्याच प्रमाणे त्या परिस्थितीन ते पळया न्ही देवाचो मोग कशें काम करता. मोग आसले कडेन भिरांत ना. कित्याक संपूर्ण मोग सगळी भिरांत काडटा. मुखार आयकुया. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान. पयलें जाणां जायचे आमी नापाव जाल्ले. आमी सकट नापाव जाल्लीं. आमी देवाचो मोग केला देखून आमकां धैर्य न्ही. आज जेजून तुजो मुजो आमचो मोग केला. पातकी जावन आसल्या रे तुजो मुजो आमचो देवा जेजून मोग केला. तांतू आटापून आसा खरो मोग. आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान. आमी एकच इसान पळया न्ही देव आमचो आमी कितलेय पातकां केल्यार देव आमचो माव करनत आसा न्ही. कोणी आमचेर एक चूक केलें आमी तांचो मोग करूंक चुकता. एक चूक पुरो कोणी केल्ली एक उतार पुरो सांगले न्ही तांचो मोग करूंक आमी फाटीं सरता न्ही. आमी कितल्यो चुकी केल्यात वय ना करूं ना न्ही. जरी देव आमचो मोग करता जाल्यार ही चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत. आमी इतल्यो चुकी करून देवान म्हजो मोग केला तर ताणें एक ल्हानशी चूक केल्याक म्हाका ताजो यातीचो तांचो मोग करूंक नाका गी म्हणलें सवाल. आतां कितें जाता मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. जाल्यार पळया न्ही देवाचे उतर तेंच सांगता. आमी कितले बटी चुकोवन पडले. कितले बटी ताका आमी नेंगी पेद्रू न्हू नेगारलेल्या बरी आमी कितले बटी खारी आनी ताका इन्कार केला हे नेगार केला. जाल्यार ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केला. देखून चू हांवें केला तुजो मोग जेजू विचारता न्ही पेद्रूक तूं करताय गी. देव तुजो म्हजो आमचो सगळ्यांचो मोग करता. हर एकल्याचो मोग करता न्ही. मातेव वांजेला वसर 5 आनी ओळ 40 आनी 5 आनी 40 आनी सो कितें म्हणटा सगळ्यांचो मोग करता. मॅथ्यू 5:45-46 अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातेल्यात. केदाळा तो आपल्या तो आपलो सूर्यो जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वत्ता. न्ही जसो तुमचो देव बरो तुमी जाय बरें म्हळ्यार अर्थ वो बमेन तो पातक्यांचेरय पावस वत्ता भाग्यवंतांचेरय पावस वत्ता आनी सगळ्यांचे पावस वता वय की न्ही. थोडे बरें म्हणलें आसा पुनर बरो पावस आयलो आमकां पावसूच येवंक ना म्हणून थोड्यांनी म्हणलें आसा. आनी जाल्यार हांगा बरो पावस आयलो 2 दीस म्हणटा त्यांनी म्हणलें हांगा कांय येवंक ना म्हणून. पण देवाचे उतर कितें म्हणटा वाचती वळ तो आपलो सूर्यो जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता. आनी निमाणे 48 वळ कितें म्हणटा तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तुमचो बाप सर बरो तशें तुमी जाय सर बरी. मोग बरो गी पाड मोग खरो मोग अपुट्ट मोग बरो गी पाड. तर देव म्हळ्यार मोग वय मो तो संपूर्ण बरो. तो संपूर्ण मोग देखून तो संपूर्ण बरो. देखून आज मोगावरी मात सगळें बरें जाता बाबा. रागावरी सगळें पाड जाता.
कितें बरें जाता पळयलें न्हू तुमी युक्रेनांत राग हगे द्वेश आमच्या भारतांत कितलें जाता न्ही गे द्वेಷ ಮಾಡುತ್ತದೆ ದೇಶವನ್ನು ನಾಶ आमच्यान आज आमचो देश नाश जाता जाल्यार खंयच्या वरवीं द्वेशा वरवीं हांव उक्त्यान सांगता आमच्या सगळ्या आमच्या ह्या भारतांत सगळ्यांनी देवाचो मोग आपणावन एकामेकाचो कांय धर्म जात कात दुबळो ग्रेस्त ह्या शिकलो शिकनातलो म्हणून लेखीन आसता सगळ्यांचो मोग केल्यार पुरो थोड्याच वर्सांनी आमचो सगळो देश सर्ग जावंक साध्य आसा पूण हो मोग करूंक सैतान सोडिना एकामेकाचो मोग करूंक सैतान देखून देवाचे उतर परगट जायचे ह्या खातीर सगळ्यांच्या काळजांत मोगाचें भी ओंपून तो मोगाचें रूख उपजोवच्या खातीर मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस 26:14 मॅथ्यू 24:14 संवसारार ही राजाची सुवार्त परगट जातली उपरांत येतलो अंत म्हळ्यार अर्थ हो ऐका मॅथ्यू 24:14 आणि सोमेस्त परजांक सतकळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली आणि उपरांत येतलो अंत पळयानी देखून आज भावने शिक्षणांत हांव न्ही आज मोगा वरवीं मात बदलावन आसात जात कात लेखी नासतना धर्म म्हणलें लेखी नासतना उंच नीच म्हणलें लेखी नासतना शिकले शिकनातले म्हणलें लेखी नासतना सगळ्यां आसा मोग करूंक शिकप जाय गे आमकां न्ही तुमी कसो मोग करून जावं पुरो तुमकां ते दुसरेच तुमी फिल्मां पळोवन मोग करतात जावं पुरो फिल्मांतलो मोग दुसरो तो दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या गरजांत पावन तुज्या उतरान तशें करण्यांनी तांच्या गरजांत तुमी पावतना मोग करून शिकोवंक गे देव मोग म्हणलो देव तुज्या तें आसा जाल्यार आपशंत मदर तेरेसा बरी मात्र जायते लोक आसात तो मोग म्हणलो देव तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत आसा तर मात आतां फाटी पयल्या वाचपाक कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता पळया न्ही गे देवाक आपणाक सुलाभ देवाक खंयच्या देवळांत इगर्जांनी सोदिनाका थंय खंय मेळना भाव भयणी देवाक सदां मनशांत गरजेवंतांत म्हज्या ल्हाना भावांक केतें तुमी खेळ म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हाना भयण्यांक केतें तुमी खेळ म्हाकाच तुमी नाका सोदी नाकात ह्या फुडां खंयच्या काट्टोनांनी देवाळांनी टेंपलांनी इगर्जांनी मस्जिदींनी मंदिरांनी देवळांनी देवाक सोदी नाकात ना देव आसा आमच्या पेल्याच्या काळजांत देखून जेजू म्हण जाणें म्हाका पळयलां ताणें तरी बाप खंय आसलो जेजूच्या जो संवंजेला वचो 14 जॉन चॅप्टर 14:9 इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसोनी बापाक दाखय म्हणटाय न्ही जेजू ताका म्हणालो जॉन 14:9 फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगता इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकय पळयला पळया न्ही जेजू बरी काळी जेजू बरी मोन जेजू बरी जिवीत तुजें म्हणजे आमचें जाताना देव तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय जेजू आमचे थंय जियेता बिडार करता देखून जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हणलो जेजू देखून आतां फाटी कितें वाचलें न्ही पयल्या वाचपांत कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना कोणेय पळयल्लो ना मनशांनी पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता पळय देवाक तुमचे थंय हाडूंक एकच सलीस वाट देवाक तुजे थंय म्हणजे थंय आमचे थंय ही येवंक वाट एकच खंयची ती आमी एकामेकाचो वाच आमी पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता पळया देखून देवाक एक स्वागत करा न्ही एकामेकाचो मोग करून सगळ्यांचो मोग करून सर्वांचो मोग करून सगळ्यांक जेजून पळयल्या बरी पळोवन जेजून सेवा केल्या बरी करून ते जाल्यार देव आमचे थंय येवन बिडार करता खंय अजून व्हरतें बाग कितें जाय तुका आनी म्हाका आमकां आनी जे देव तुजे थंय बिडार करता जाल्यार आनीकी बरीं कामां करूंक तूं शकताय आनीकी जायत्यांक बरें करूंक तूं शकताय आनी कितें करूंक शकताय आनी तसो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता मोगा रुपार देव तुजे सवय आसतना मोगाच्यो करण्यो
मोगाच्यो करण्यो, मोगाची दिश्ट, मोगाचे उतार, मोगाची साल, मात्र न्ही मोगाची जिणी. आज बाबा ह्या जिणेक आमी सांगता देखून जेजू थंय आमकां जिवीत म्हळ्यार अर्थ तो. आज आमी जिवीत जोडलां जेजू थंय, कित्याक कोणा थंय येवन देव बिडार करता, बरो देव, पवित्र देव, शांती रुपार, समाधाना रुपार, आत्म्या रुपार, कृपे रुपार, उजवाडा रुपार, मोगा रुपार, काकुलते रुपार, आनी हांवें सांगलां हांगासर वस्ते रेत्र. तुजें जिवीत एकदम कितें जाता सफळ जाता, मात्र न्ही तुज्या जिविता मुखार जायत्यांक जिवीत मेळटा, जायत्यांक आदार मेळटा, जायत्यांक धैर्य मेळटा, जायत्यांक जानवाय मेळटा, जायत्यांक तुजो सांगात मेळटा, जायत्यांक कृपा मेळटा. आज हें आमचें मिसांव म्हळ्यार तें देखून सर हे म्हज्या शेळयांक म्हणटाना देवूच पेद्रू थंय आसून रावून आपल्या शेळयांचो पोस करता. देखून आमी म्हणटा न्ही खंयचें तें कांतार, मोग म्हजो खेलाय जीव म्हाका दिला, तुजो म्हाका केला सोमी म्हजो जा. मोग म्हजो खेलाय जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय सोमी म्हजो. तो तुजो म्हजो आमचो मोग करतना तो मोगा रुपा तुजें तें आसतना पळया न्ही ताजें बिडार तुजें तें, मात ताजो जीव तुजें थंय, ताजें सारकें स्वरूप तुजें थंय, तस्सो ताजें हजरपण तुजें थंय, ताजें वर्त तें घालूंक जाय तुका आनी म्हाका. आमकां देवस रसनार्थ तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आमचें तें बिडार करता जाल्यार ताजे वनी वर्ती ग्रेस्त काय खंयची आसा भाव, खंयचीच ना. ती जोडचे खातीर आमी हो मोग म्हणलो हेरांक दाखोवंक आसा आनी कितें करूंक आसा. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. पळया न्ही मोग आमचें तें आसा म्हणल्यार अर्थ ताजो आत्मो आमचें तें आसा. काल सांगलां हांवें आत्मो म्हळ्यार कोण, पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण, देवाचो. रोमाकारां म्हणल्यार पत्रां 5:5, रोमन्स चॅप्टर 5:5. पवित्र आत्मा जावन आसा देवाचो मोग. देखून पवित्र आत्म्या रुपार ताणें ताजो मोग तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत घाला म्हणटा देवाचें उतर, रोमन्स 5:5. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. पळया न्ही देवाचो मोगच आत्म्या रुपार तुज्या काळजांत धराळ वतला. देखून आज तो मोग तुजें तें आसा म्हळ्यार आत्मो तुजें तें आसा म्हळ्यार आत्म्या रुपारी देव तुजें तें, मोगा रुपारी तुजें तें, सथा रुपारी तुजें तें, उजवाडा रुपारी तुजें तें, कृपे रुपारी तुजें तें, जानव्या रुपार तुजें तें, सक्ते रुपार तुजें तें, शांती समाधाना रुपार तुजें तें. आबा समजता ना, खाली मोग मात तुजें तें गे. मोगा रुपार देव आसतना मोगाक संबंद जाल्लें सक्कड सादेपण, कालतेपण, बळेपण, भक्तीपण, मनशापण, देवासपण सगळें पूण तुजें तें. देखून तूं जाता हे भांडार, भांडार ह्या भांडारांत देवाक कितें म्हणटात देवाची सगळी संपूर्णता आसा. देखून वाडयचे सडयचे. मुखार ऐका. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी हेच विशांत. देखून बाबाचो मोग जेजू थंय संपूर्ण जाला, प्रत्यक्ष जाला. देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जेलो वय मग कोणा थंय. देखून जेजू थंय संपूर्णता जायते फुडें हांवें सांगलां कोलोसायकारां बोल्या पत्रां 1:19, कोलोसियन चॅप्टर 1:19. जेजू थंय दैवीक संपूर्णता आसा म्हळ्यार मोग संपूर्ण तरान आसा. ऐका देवाची सुकुशी अशी जाली, ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून देखून मोगा रुपार देव संपूर्ण तरान जेजू थंय. और दोन्ही 50%, 70%, 98%, 5 न्ही तुमकां मार्क्स मेळटात न्ही. कितले मेळना रिजल्ट 98.7. तशें न्ही जेजू थंय मोग 40%, 100%. जेजू थंय काकळूत, जेजू थंय कृपा, जेजू थंय शांती समाधान सगळें. कोलोसायकारां पहिल्या पत्रां 2:9, कोलोसियन चॅप्टर 2:9. कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. ताचे थंय मात्र देखून हांवें सांगलें जेजू थंय मात्र संपूर्णता. वडोल बाबा विक्रमान सांगलें न्ही सांतां थंय, न्ही मरये थंय, न्ही आनी कोणा थंय, न्ही सेवाकां थंय ना. जेजू थंय मात्र सगळी संपूर्णता.
देखून मोगा रुपार जेजू थंय मोगा रुपार तुमी जेजूक आपणायला तर तो कितें करूंक शकता. आतां या पाटी जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे ते देव जियेता. वळ्या हें गरजेचें. जेजूक वळखून जेजूचो मोग आपणावन तूं जियेता तर देव तुजे थंय जियेता. जेजू देव तुजे थंय येवन जियेता. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हणून आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. ही खात्री जायची तुका. देव म्हजे थंय जियेता म्हणल्यार अर्थ कितें. देव मोगा रुपार तुजे थंय आनी तूं देवा सोवें एकवटान देवाच्या एकवटांत आसाय मोगा रुपार. देखून आज मोग केल्ल्या वरी भाव भयणीनो आमी देवाक लागीं सरता मात देवाक वळखता मात्र न्ही देवाच्या मोगा सोवें आमी एकवटता. देखून कोरिंथकारां पयल्या पत्रां वस्वर 13 Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 13 verse 13 कितें म्हणटा. अशें आसता आं भावार्थ तुका आसा बरोसो तुका आसा आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात पूण हांचे मोदें मोगच श्रेष्ठ. खंयचो श्रेष्ठ. देखून मोग करूंक शिका. फिल्मां पळोवन न्ही जायत गी. कोणाक पळोवन. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग. आज आमी एकामेकाचो मोग करून शिकायचो जाल्यार केवळ जेजू तावन मात्र आनी कोणाय तावन न्ही. खंयच्याय धर्माचे केदे व्हडले आसो न्ही तुमच्या मोती हाडा तुमी तुमच्या मुखार म्हळ्यार तुमच्या मुखार हाडा. कोणेंच जेजू बरी मोग केल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू. देखून कितल्या धर्माचे व्हड व्हड मनीस आसा कोणेंच तो मोग म्हणलो खार्याघात केल्लो ना. जावं बरो भाशणां दिल्यात बूक बरयल्यात अशें तशें अशें म्हणून धर्मा विशयांत जायते कितें सुत्रां दिल्यात पूण कोणेंच सुत्रां खार्याघात केल्लो कोणूच ना. एकलो मात्र कोण तो जेजू. हें धैर्यान हांव सांगता. तें कोणूय आसूं केदे व्हडले महान आसूं दी पूण जेजूक सारको जेजू बरी कोण आसा. जेजू बरी कोणी ना कोणी ना. देखून आज कितचे तुमचो जेजूचेर आसलो भावार्थ इल्लो तरी तुमी काण दुसऱ्यांचेर दवरचो न्ही. संपूर्ण भावार्थ जेजूचे संपूर्ण मोग जेजूचो. देखून आतां पाटी देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता. देखून आज आमी एकच मोगान जियेता ना. आमी देवा थंय जियेता पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत. आतां मेल्ल्या उपरांत जुडती आसा म्हजी तणकी आसा म्हणून इल्ली भिरांत आसा जाल्यार आमी देवाच्या मोगांत ना. पूण देवान ताच्या मोगान सर म्हजी पदकांक पुसून काडल्यांत परतो मोग म्हज्या काळजांत ताणें घाला. देखून कांयच ना भिरांत ना म्हाका कांयच कंत या दूख. हांव मेल्यार सिदा येतलो म्हज्या जेजू सरशें म्हणलें धैर्य तुका आसा जाल्यार मात्र मोग म्हणलो देव तुजे सवें आसा. देखून आसतसलें धैर्य घेवन म्हज्या जेजून सगळीं म्हजी पातकां कितें केल्यांत दोन काडल्यांत कुर्साक केळयल्यांत आनी म्हाका ताच्या अमूल्य रक्तान दोन नितळ केला. जेजूच्या मोगांत हांव आसा. देखून जेजू सांगताय हांव आसतलो म्हणलें धैर्य आसा जे. देखून जडतेक ह्या जडतेची भिरांत तुका म्हाका आमकां आसची ना. ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण. मोग आसलेले कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेन धांवडायता. बेन शिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे ते मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. पळया न्ही
कोण भियान भियान जे येता ताजे ते मोग संपूर्ण ते पावंक ना म्हणटा देवाचे होता देखून भिरांत कावजेनी आकांत आसोंक नजो भाव भयणीनो कसलीच भिरांत आसोंक नजो मोग आसले कडेन भिरांत आनी संपूर्ण मोग कितें करता आनी संपूर्ण मोग कोण जावन आसा जेजू जेजूक तूं धरून आसाय घट्ट न्हेसोन आसाय आपणावन आसाय बेंबिरांत म्हाका नांखंत म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू तितलेंच धैर्यादीक कोणाय मुखार धैर्य म्हणटा अहंकार न्ही धैर्य म्हणटा हांव म्हजें म्हाका कोण तूं तें न्ही धैर्य म्हणटाना कितें म्हणटात कोणी आसूं दी कोणी येवं दी सक्कट तुका एकच समासम व्हडलो येवं दी धाकटो येवं दी मदलो येवं दी आदलो येवं दी या दादलो येवं दी सक्कट एकच देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो मोग म्हणल्यार देवान तुका रचला तो मोग तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत आनी वतला देखून आमी ताका वळखून मोग करचो कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फोटकीरो त्या विशयान आमी आयकलें जेजून पळय ताणें दुस्मनाचोय मोग केलो सगळ्यांचो मोग केलो कित्याक मोग म्हणलो देवताचे सवय आसलो देखून आनीकला थंय काळोख आसा जावं पळय तुजें तें उजवाड आसलो तो काळोख जावंक सोडिनाका तूं उजवाड जावनूच राव काळोख आपशंत दावतलो आपणाक पळोवंक दिसता त्या बाबाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो सर्गा वचूंक एकच वाट एकामेकाचो मोग करूं मोग म्हणल्यार देवाक तुवें आपणावचो आनी सर्गा वेची वाट एकच म्हणटात न्ही सर्गा वेची वाट तुज्या घरच्या अर्थ आसा तातूंत म्हळ्यार तुज्या घराच्या आंगणांतल्या सगळ्यांक वचूंक दिताय म्हजो जागो म्हजें घर म्हजी वाट ना अर्थ तो सर्गावेची वाट तुज्या आंगणांतल्यान वता म्हळ्यार तुजें म्हजें आमचें म्हणलें हांगा कांयच ना देवान दिलां तें कितें वांटून घेवंक देवान दिलां तें एकामेकाच्या गरजांत पावोवंक असो तूं आनी हांव आमी मोग करता तर खंडीत जावन तुका आनी म्हाका आमकां सगळींची वाट उक्ती जाता निमाणे निजायकी क्रिस्तानच दिल्लो उपादेश हो जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय तितलेंच कित्याक हर एक मनशाची कूड जावन आसा देवाचे हर एक मनशाक देवान रचला ताज्या सारकें आसो आनी म्हणटा देवाचें सारकें स्वरूप हर एकल्या तें आसा वय मू देखून म्हाका पळयला ताणें देवाक पळयला म्हणलो जेजू बेगिनी देखून आमी एकामेका पळयतना वो तो नांवान पळोवचें नाका देवाचें सारकें स्वरूप ताजें थंय तिजें थंय तांचें थंय आसा देवूच तांचें थंय येवन बिडार करता म्हणलें मोड्यांत न्ही निर्जीव कोडेन न्ही जीव आसलेल्या भावासोय भयणीसोय देखून हें सत मानून घेता तर निमाणी साध्य जाता केदाळा आतां फाटी वचो आयच्या शुभ वर्तमानाक निमाणी वळ कितें म्हणटा आवस्वर 21 आनी वळ 19 chapter 21 verse 19 लास्ट कितें म्हणटा उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर कोण असो पाटलाव केल्यार मात्र आमी मोग करूंक शकता देखून तुमकां जायते कितें पुडारी नाका एकलोच बरो तुका आनी म्हाका आमकां एकलोच ताजो पाटलाव करूंक कोण तो पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी देखून मोग करा जेजू तुम्ही खरोच मोग करता तर आमी करया मोग एकामेकाचो आनी त्या वरी मोग म्हणलो देव आमच्या थंय बिडार करता तर त्याच मोग म्हणल्यार देवाचो हो संवसार साणून आमी ससण्याच्या जिवितांत त्या मोगांत आसतल्या मोगांत उरतल्या मोगांत जियेतल्या थंयच ससण्याचें जिवीत जेजू थंय ताजो पाटलाव केल्ल्या वरी तुका म्हाका आमकां सगळ्यांक फावो जावं दी म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन Socorro, custo de Paulo. Monto socorro, custo de Paulo. Patrão tu socorro, ai la baba. Patrão tu socorro, ai la baba. स्वीकार कर मग स्वीकार कर तू. स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू. म्हज्या
माझ्या भावानं आणि भयण्यानं म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गींच्या बापा खरो मोग आनी संपूर्ण मोग तूं जावन आसाय तसो मोग ह्या संवसाराक आयलो तुज्या पुता जेजू थंय ताणें आमचो मोग केल्या बरी आमी सर्वांचो मोग करून तुज्या मोगांत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी सस्नाच्या देवा सर्वकालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खारमेच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सर आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडल्यानी पळयत परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. संगीत तुकाचे. संगीत तुकाचे. संगीत तुका जय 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 जय. संगीत तुकाचे. सर्वेस्पराचे नामे येता ताकाचे. संगीत तुका जय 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 जय. संगीत तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून देनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आनी पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासोतान समेज मनशां पासो ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता व जिविताचो म्हणटोय सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगसवतेला म्हाका समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवंदार मोळखाल्या बावट स्वयं आमचो बावट घट कर तीर कर त्यास एकवटांत आमी जियेशें कर त्यास उज वाडांत आमी सलाशें कर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेज तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार मरे देवाची मागीर सांगा ती बघेवन धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज खायो तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज खाली आनी आमी आमचेर चिंतलेल्या आमोक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तोताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं सरस प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक गिरेस्काच्या आशांतले ना मारेकार केसच्या पिढे शिडेंतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुवास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आमी सर्वांचें पाप करता ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो बरो निजायकी वर्णन फावो जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो बरो निजायकी वर्णन फावो जेजू तुजो मोगतो बरो प्रार्थुया बापा सर्गींच्या बापा मोगाळा तुजो करो मोग तुवें दाखयलाय तुज्या पुता जेजू तुवें संपूर्ण तरान ताणें आमचो मोग केल्ल्या बरी आनी पेल्याचो मोग केल्या बरी तुजो मोग आमी आपणावन हेरां सोय मोग करूंक आनी त्या वरवीं सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटांत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स कॅटरन्साचेर ह्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या सदानीचेर तशेंच हांगासर येवन देवाचे उतर 29 गोळ केल्या सर आमच्या भाव भयणांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची